Welcome back to Ingwa News. In show of unity and concern, residents of Asgaon took the streets protesting the temporary suspension of the revised NOC granted to private company for the construction of a slab culvert over a historic nala. Tensions flared in Asagao today as villagers staged a road protest against the slab culvert construction by private company. The canal officer's temporary suspension of the revised NOC hasn't satisfied locals, who are demanding a complete revocation of the construction license. वो सांगतो 1973 बांधलेलो आसा हांवेंच बांधलेलो हांवें तेवो आनी आयज पर्यंत ते सिमेंटाचे स्टँड आसचे ना आनी हेजे वयच्यान आतां दुसरो पॅरलल टू दीस टेकिंग अ प्रोजेक्ट वीच इज व्हेरी रॉंग वीच डज नॉट सी इन अ कितें म्हणटा कायद्यान बसना ते पासून म्हाजो रिक्वेस्ट आहा द PWD ओ वॉटर डिपार्टमेंट WRD की हांगा सुद्दां अशें प्रकरणान केन्नाच लायसन्स परमिशन दिवंक उपकारना आनी हातून डिस्ट्रक्शन ऑफ द होल विलेज इट वील बी देर बिकॉज थंय हेजे नाल्लाचेर जो तर प्रोजेक्ट आयलो तो सगळे सेप्टीक टँकाचे उदक सगळे गटरीन येतले आनी लोकांचे सगळे हेल्थाची मारामारी जातली जशें कालनी जाता तशी सो आय विल रिक्वेस्ट अगेन बाय हंबल हँड्स टू द WRD प्लीज स्टॉप द परमिशन. ते आता हे व्हाळ जे आसा पळय थंयच्यान स्टार्ट जाला वळान वयरच्यान आनी डायरेक्ट बागा कनेक्टेड आसा दर्याक आमच्या आनी आख्खे गांवचे उदक जे एवढे तेवढे हे जावन ते उदक सगळे बारीक बारीक जे धाकटे धाकटे व्हाळ आसा पळय ते कनेक्ट हेच कन्वर्टाक कनेक्ट जाले आसा. तशेंच आमच्या हो जो रोड आसा पळय सिमिलर हो रोड आसा बारीकसो तेजेर तो कल्वर्ट आसा पळय तो आमकां जो आदी तेंच्यांनी बांदलो पळय तो आमकां तसोच जावो आनी तेजेर आमकां कितें मॉडिफिकेशन नाका आनी बारीक कितें एक्सटेंशन आतां ओके आहा पण तेजे देगेच्यान जे आतां कल्वर्ट करता हे जे भायले बिल्डर लॉबी येवन तेजे तो कल्वर्ट करता म्हणजे आमचे नॅचरल सोर्स आहा जो नॅचरल जे आमचे तेंच्या आदी आमच्या जाणट्यांनी करून दवरलेले ते आयज तुमी तेजे खंय तरी डिस्टर्ब करतात आनी तेज्या खातीर कितलीं झाडां आनी आयज जर फाल्यां हो कल्वर्ट जालो जाल्यार फाल्यां ही आमच्या गांवांत प्रॉब्लम जातलो फाल्यां हांगाल्यान भुरगीं वयतलीं स्कूल आहा लागीं स्कुलांतल्या भुरग्यांक सुद्दां वचपाक डेंजर आसा हांगाल्यान भुरगीं वयतात हे उदक जे आसा पळय आमी हेज्या पयलीं सांगलेलें आसा की हे उदक रस्त्याच्या लेवलाक येता आनी हांगा बुट्टी येता सो हे इतके इश्यूज फाल्यां फेस करतले आमचे लोक गांवचे लोक फेस करतले जावं फाल्यां आनी सरावंडींग लोक जे हांगाल्यान ट्रॅवल करतले तेवूय त्रासान पडटले. आमी हेज्या पयलीं आमी सांगलेलें आतांय ते सांगता की आमी आमचे मिनिस्टराक सांगूंक सोदता WRD सांगूंक सोदता डिपार्टमेंटाक की तुमी जे ताका लायसन दितात जर तुमी दिल्ले ते तुमी रिवोक करचे कित्याक आमकां नाका हे कित्याक हे जर फाल्यां तुमी जर तांकां सपोर्ट कशें असले हेका जाल्यार तुमी आमच्या गांवाची नाशाडी करपाक फर्स्ट तुमचो हें आसतलो कित्याक आमकां नाका की तुमी हांकां सपोर्ट केलेलो आनी तशें आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन मागता की हेजे जाता तितके बेगीन तुमी आमच्या कोर्टांचो मॅटर चालू आसा आमी सगळे सांगलां आमच्या मायकलान पण आमी हांगा कोणाचे विरुद्ध ना आमकां जाय आमचे गांव प्रोटेक्ट जालेलो आमकां जाय आमची विलेज सेफ जालेली आमी खंयचेच कोणाचेच अगेन्स्ट ना. तशेंच आमकां मायकलान आमचे ब्रीफ केले की हांव आतां तुमकां सांगता की आमी जेन्ना मिनिस्टराक मेळले सुभाष शिरोडकाराक जेन्ना आमी मेळले तेन्ना आमची MLA पंचायत बॉडी आनी आमचे गांवचे थोडे विलेजेस आसता तेका आमी तेज्या ऑफिसान वचून तेका मेळले तेन्ना तेणें आमकां एश्युरन्स दिलेले की आपूण तेजे रिवोक करतलो आनी तेजे ई काडलेलो थंय बसयलो आमच्या वांगडा आनी तेणी सांगलेलें की हे जे तुवें तेका दिलाय पळय खंयचे बेजार कितें तुमी वचून तेंच्यांनी पर्सनली येवन पळयलेलें हें आनी तेका सांगलेलें आमच्या गांवांतल्या लोकां फुडल्यान MLA फुडल्यान दिलाले लोबोच्या फुडल्यान की हो जो तुमी तेका NOC दिल्यात ती रिवोक करची म्हणून जाल्यार आयज 3 ते 4 म्हयने जाले 3 म्हयने जाले ऑलमोस्ट आयज पासून टील डेट आयज जुनाचो म्हयनो जालो जाल्यार आयज पासून ते रिवोक जाल्ले ना आनी आनी तेका टेम्पररी सस्पेन्शन दिलां आतां सो टेम्पररी सस्पेन्शन आमकां अशें दिसता की खंय तरी तेका कितें वाट दवरल्या बारीकशी आनी तेणी थंय ते वाटेसून तेजो आनी कसलो तरी वापर करपाचो आनी कसले कितें लॉ आनी कसले कितें हें करपाचें आनी थंय तो सेफ जावपाचो अशें तरी आमकां दिसता. आमी कोणाक ब्लेम करना हितून कित्याक की हे आमकां अशें दिसून येयला आमी सांगता आनी आमकां जाय हो जो कल्वर्ट जो आमी आमच्या गांवांत अशें येवंक जायना कित्याक हेका गांवाची आमच्या नाशाडी जातली आनी लोक सुद्दां फेस करतले. सो आमचो आतां एकूच मागणी आसा आनी एकूच प्रश्न आसा WRD मिनिस्टराक आनी ह्या WRD खात्याक की तुमी तांकां टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिला. आमचो आख्खो गांवचो लोक जो आसगांवचो गांवचो लोक आसलो आनी प्लस पंचायत बॉडी आमच्या गांवच्या लोकां वांगडा आसली
आमकां जाय आसलें हेजेर रिवोक करचें की व ताका परमिशन दिवचेंच न्हू म्हणून टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक दिलां हितून अशें आमकां दिसता की दाल में कुछ काला है कितें तरी अशें आसा काय WRD मिनिस्टर जावं WRD डिपार्टमेंट आनी ह्या रिओच्या मदीं कितें तरी आसा काय कित्याक लोकांक अशे प्रश्न पडले की लोकांक जाय आमचो हो सरकार आनी हे WRD खातें जें आनी WRD सुभाष शिरोडकर जो मिनिस्टर आसा तेणें एश्योरन्स दिल्लें आमचे गांवचे लोक आमच्या ऑनरेबल MLAकूय घेवन केन्ना तेन्ना ताका मेळपाक गेले तेन्ना तेणें सांगलेलें WRD मिनिस्टरान की आपूण ते रिवोक करता ताका आमी परमिशन दिना तेजें ताबडतोब रिवोक करता म्हणून अशें आश्वासन आमच्या गांवच्या लोकांक प्लस MLA आसली उपस्थित थंयसर तांकां दिल्लें जाल्यार हे आयज हे आपालिपाक कित्याक जाता हे आपालिपाक कित्याक खेळटात टेम्पररी सस्पेन्शन कित्याक आमी मागता आमचे गांवचे लोक टेम्पररी सस्पेन्शन नाका ताका तेजें लायसनूच पर्मनंट रिवोक करचें पर्मनंट रिवोक कित्याक हो कल्वट जालो जाल्यार हांगासर खूब घटना अशी घडटली जी आमचे गांवचे लोक सोसूंक पावचे ना होच आमचो एक विचार घेवन आमी आयज हांगा जमलेले आसा आनी हीच आमची मागणी आसा की तेजो पर्मनंट ताका रिवोक करचो म्हणून लायसन तेजो सस्पेन्शन बीन कांय नाका पर्मनंट हीच आमची विचार आसा तूं आमचे प्रेस भावां कडेन मागता की तुमी आमच्या गांवच्या लोकां कडेन तुमी प्रश्न करपाचे की ते कित्याक लागून हांगा येयल्यात. While the canal officer halted work pending detailed hydrology and traffic studies, villagers are demanding a full cancellation of the construction license. They allege that the project threatens local ecology, water flow, and the heritage integrity of the decades-old culvert system connecting to Baga Beach. They allege that the project could damage the environment, obstruct the flow of natural springs, and threaten the integrity of a culvert built as far back as the 1970s, a key drainage point linking Asagao to the Baga Beach area. With monsoons approaching, residents fear flooding in fields and homes if construction continues unchecked. They've urged the WRD, PWD, MLA, and the Panchayat to intervene, not for concrete, but for conservation. Their message is clear: preserve, not replace.